मायणा कुडतरे वाठारांत लायटीची पुरवण सारकी जाय नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी बुधवारा वीज खात्याच्या कार्यालयांत घेराव घातलो. वीज खात्याक लायटीच्या चवकशी खातीर फोन केलो जाल्यार कसलोच प्रतिसाद मेळनाशिल्ल्याची कागाळ लोकांनी केली. ताका लागून जिल्हा पंचायत वांगडी मिशेल रिबेलो हांच्या सयत थळाव्यांनी वीज खात्याचो कार्यकारी अभियंतो राजीव सामंत हाका घेराव घातलो. दोन पाट केले, चार पाट केले, स पाट केले ना ते मागीर कॉल ओपन हें कोण काडनाय. पोतून केलो जाल्यार तेंगे फोन लागना म्हणटा. आतां कालसो लायट ना मरे. आतां 12 आयलोली, 12 आयली ती पोतून लायट गेली. एका गेल्या एका गेली, आतां लायटू ना. ना असो ना. आतां म्हाका हिंगेर पोंडा चोयला, आतां म्हाका हिंगे सुनेन फोन केला, मामा लायट येयली म्हूण. कुडतरी नाव बिकम सारकें फेमस फॉर पॉवर शॉर्टेज.